Survati kami gayan giviya E24 page number 12. Sankoshani sotatuka uskyo kotin sotatuka kushal pona sotatuka sogle kode sotatuka sogle moji yoji lole fosoti na proton moji dunia zale moji bognar susun kita tu jans moga sukushtani sotatuka uske agoti sotatuka kushal pona sotatuka sogle kode sotatuka. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. सर्वेस्पर तुमचे सवे असू तुमची सोवे आसू. मोगच्या बाबलेनो ह्या सांजेच्या वेळार ह्या देव मंदिरांत आमची सगळ्यांची पावलां पूण आमची पावलां कितली खुशालकाय आसा कितले कोस्ट आसा ते आमी एक एकलोच जाणा तरी आसतना आमी आमच्या जिविताची पावलां सगळीं मारीत आसा आनी आयच्या दिसाचो विशय कश्टवतल्यानो तुमी म्हजे गोवाय. जिवितांत सगळीं पावलां आमकां जाय तसलीं आसनात. थोडे फावट सुखाची थोडे फावट दुखाची जशें सुरवातेचें गायन केलां संकश्टांनी सोदतां तुका खुशालपणान सोदतां तुका. राखण्या बोळव्याचे मोजतीन हे नोवेनांत आमी सगळीं वांटो घेता सायबा आमच्या खुशालपणाच्या पावलांनी गोठाय दी कोश्टांच्या पावलांक आमकां बळ दी आनी ह्या संवसार किरीतपणीन ह्या आधुनीक काळार हे पिडेक लागून कश्टवता. राखण्या बोडव्याचे मजतीन संवसारांत आसलेले सगळे पिडेंतली मनशा कुळाक निवार म्हूण एमिसाचे भेटेन देवाची कृपा आमकां सगल्यांक मागून घेवया. आनी आयज संवसारान मनीस हे पिडेक लागून जायतो कश्टवता. थोडी जाण भिरांतीन आसान आयिल्ले पिडेक लागून थोड्यांचे कोस वाडलेले आसात आनी जायते फावटी आमच्या जिवितांत दुसरेय कोश्ट आयल्यात आनी असल्या वेळार देवाचेर आनी एकामेकाचेर आमी शीण केला अपमान केला. म्हजेर हें वायट कित्याक म्हजेर हे कोस कित्याक असल्या पावलांनी केल्ल्या चुकीचे भक्षणे मागुया आनी मिसाचे भेटेंतल्यान नवीं भुरगीं आमकां कर म्हूण सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पुरवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची सगल्यांची काकलूत करूं. देव बाप आमची पातकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumya kaklut kor Sumya kaklut kor Krista kaklut kor
मागुया. आयची मिसाची मांडावळ करतलो पोंटी मोड वाडो. देवान हे सगळे आमच्या बाबा भयणांक तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आनी एक एक वांगड्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं, सगळ्यांची राखण करूं आनी वेदी भोंवतणी आमी आसा आमकांय कश्टां आडकोळींक मोगान सांबाळ म्हूण देवाची कृपा आमकां मागुया. सर्व पदवेदारा आमच्या कोनवाड्या बापा, आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कर. अशोत्म्यान तशेंच कुडीन कसलीच आडकोळ नासतना खुशाल मोनान आमच्या कश्टां दुखींनी तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणाची येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. वागिबोन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचो. भावा भयणीनो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगात सोरशिल्लो पेल्यान काडटलो? संताप, भूक, विंगडेपण, संकोश्ट, दुमाळो, तोरवार. पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगळ्या ह्या वस्तूंनी आमी बारी चैतिवंत. मरण जावं जिवीत जावं, आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, शक्ती जावं उंचाय वो खोलाय, वो दुसरी कसलीय रचना जावं, हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या उदेशी आमकां मेळ्ळा त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कोदीच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा म्हाका तूं दादोशी करताय. सगळीं म्हणुया. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा म्हाका तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पोर कितलो कोणवाळ्ळो आनी माये मोगाचो. ताजो राग चट करून चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगळ्या आपल्या रोचनाक कितलो माये मोगाचो. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सोमेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पसंत दिताय. तुजो सोदोळ हात उगडून वाडटाय आनी सगळ्या रोचनाक दादोशी करताय. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताज्यो कोरन्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारता तांकां सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. उद्गार गायन घेतले हांव. B10 दुसरो श्लोक. Zui sorvespora, zui, zui sorvespora, zui, zui, zui sorvespora, zui, zui sorvespora, zui, zui, munis noi zundia urbi. Ya joga jivo asa deva todatle utor tazo jiposta zui sorvespora zui zui sorvespora zui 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 sorvespora zui
सर्विस्पोर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबी आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. जेजून म्हटलें, सगळीं तुमी कोस करतात आनी अजाच्या बाराकाल आसन ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां सगल्यांक समाधान करतलो. म्हजें जूं सोंपें ते तुमचेर घेयात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो आनी तुमच्या आत्म्याक समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जूं सोंपें आनी व्हडलो म्हजें वाजें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वखणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या बाबा बिनानो, कांय न्हय करून दीस वेतात. एक एक दिसाक देवाच्या उतराची समजणी घेवन भुरग्यांनो, जाणट्यांनो, आवय बापायनो, तरणाट्यांनो, तुमी म्हजे गोवाय हे मनान दवरतना आयचो सर्व शेवटी विशय आमकां सांगता. कश्टवतेल्यांनो म्हजेशी येयात. आमचे मदीं कोणूय आसत जाल्यार नोको हांव. जाका आपल्या जिवितान कोस ना, तो कोस येना असलो मनीस कोण आसा काय? आसचो ना बावडेनो. कित्याक आमी जल्मांत येतानाच रडोन येता, हांसोन येना. आवयच्या कुसव्यान भुरगें सुरक्षीत आसता, कसलीच आडकोळ आसना. पूण जे कडेन भुरगें जल्माक येता रडोन संवसारांत येता म्हणजे आवयच्या कुसव्यान बरें आहलें. आतां संवसाराक फुडो करता तें आनी ते घडयेकतान बाबडेन मनशाचें रडणें वाडत आसता. हें रडणें, तें रडणें, हें दूख, तें दूख. आनी हें म्हणटाना हो विशय नियाळटना बाबडेन वचीन आयज संवसाराचेर तो नदर लायत जाल्यार आनी आमच्या जिवितान पासून नदर लायत जाल्यार सगलो मनीस कश्टवता. पिडेंत आसतलो मनीस कश्टवता. पिडेंत जाल्ली मनशाची घरचीं कश्टवतात. पिडा जावन सोंपलेल्या मनशाची घरचीं एके भाशेन कश्टवतात. बाबडेनो, हे वेदी भोंवतणी आमी आसां जावं आमच्या घरान पर्यंत आसूं, आमकांय एके भाशेन कश्टवता. म्हणजे कितें जाणा, आमकां बी हे पिडा जायत काय, की जायत काय? बाबडेनो, ही ह्या संवसाराची पिडा आनी हे वाटेन आनी जायते तरेचे कोस, कोणाक भलायकेची, कोणाक बाबड्याक सर्विसेचे, कोणाक हे त्यो अडचणेचे, घरची अर्थीक परिस्थिती. आनी हो विशय नियाळटना न्हू थोडे दीस फावटी एक घडणी सांगता हांव तुमकां. एका घराब्याची हो बापूय बाबडो पडदेसान आसलो आनी पडदेसान तो बाबडो घरा आयलो. पूण ह्या बापाय लागीं आपल्या घराचें उदार पोसण करूंक जायना जालें. तुमी जाणा, आयज जायते जाण बाबड्याच्यान घराचें उदार पोसण करूंक जायना. आनी हो बापूय बाबडो इतलो कश्टवता. नशिबान न्हू ताका बाबड्याक 4 भुरगीं आसात. देवाचें व्हडलें देणें ह्या घरान, 4 भुरग्यांचें देणें. आनी व्हडलें चेडूं कॉलेज करता. म्हणटकच न्हू बापायन चिंतलें, बाबा आपणा पडदेसान आसलो, ही सर्वीस गेल्या आनी ही सर्वीस केन्ना मेळटली तो बापूय नकळो. कश्टवता आपल्या जिवितान बायलेक आनी 4 भुरग्यांक वयर काडूंक. केस्तांव तें व्हडलें चेडूं जे पळय कॉलेजीक वेता न्हू, तें हूंय पायक सांगता, पाय देव खातीर तूं पळटें नुस्तें इंकपा पळटें ह्या दिसान पळटें बिजनेस कॉमर्स केलां, देव खातीर कितें करी, बंद कर. बाबडेनो, तो बापूय बाबडो म्हणटा आपूण नको म्हणटा तो. एके वाटेन संवसाराची परिस्थिती आसा, ह्या पिडेक लागून म्हाका सर्वीस ना. दुसरे वाटेन आमच्या घरान कोस्ट आसात, 4 जाण भुरगीं, माय आनी पाय. आपूण ताका कसो वयर काडटलो? आनी मागीर तो म्हणलो, फादर मातशें घराको यो आनी सांग. हांवें म्हणलें येते पार घराको येवपा जायना न्हू, सगळे भिताय न्हू. फादर तूं म्हणलो मातशें पयस रावून बाये लागीं उलय.
बाबडेन त्या चेडवाक आपयलें आनी सांगलें बाय हें कितें. तेन्ना ताणें कितें सांगलें जाणा, फादर मुगे बाराबर आहाय ती फ्रेंड आहाय ती म्हाका नुस्तेकान्नी गे चेडू म्हणटाय, पाय मुगे तारवट आहलो पूण आतां म्हाका कितें म्हणटाय नुस्तेकान्नी गे चेडू. आनी ताका लागून फादर म्हाका नाका पायन सर्वीस केल्ली ह्या नुस्त्याची. हांवें म्हणटा तसलें अशें करया, पायन तुका नुस्त्या सिरियस केलो बरो नाका मुगो, तूं नुस्तें बिस्तें हायना मुगो, हावपाना मुगो. फादर तें जाय न्हू म्हाका, तुका नुस्तेंय जाय आनी पायन सिरियसय केलो नाका आनी तुका हेंय जाय, पायन तुका त्यो वस्तू दिल्ल्यो नाका. बाबडे न्हू हांव म्हणटलो कोश्टवतेल्यान तुमी म्हजे गोवाय. हो पळय तो पाय, हो तो पाय कोश्टवता, त्रास कोत्ता, भुरग्यांक वयर काडटा आनी सगल्यांक वयर काडून आपलें घर वयर काडूंक सोदता. बाबडे न्हू ही एका कुटुंबाची घडणी न्हू. देवा लागीं मागुया ही पिडा बेगीन पयस जाल्यार पुरो म्हूण. कितले जाण भाव, कितले जाण घराबे आयज ह्यो त्यो वस्तू विकूंक लागल्यात. कितें बरोंक जाय, पोट भरोंक जाय देखून. आनी हांव एक सांगता, कसलोय धंदो करून तर मनशान पोट भरलें न्हू, कोश्टूच ते, मनशाक लॉज ना. ते चेडवाक पांयची लॉज जाता, नुस्तेकार म्हणटा म्हूण. पूण थोडे फावट आमी ती मनशां एकामेका हें तें म्हणून दुसऱ्याच्या धंद्याचेर केन्नाच वचनाका. तो धंदो कसलोय जावं. ह्या घरान बाबडे तो बापूय बाबडो कोश्टवता म्हणटा कितें करचें फादर तें म्हाका कांय समजना. आनी निमणें त्या चेडवाक सांगल्या उपरांत मागीर तें शांत जालें आनी बापूय शांत जालो. बाबडो हांगासून अप्रोस सुटावो जावंक ना. डेली हो बापूय म्हणटा सकाळ फादर आपूण 3 वरांचेर वयता, मागीर मडगांव वयता, मागीर हुंचे सवाय नुस्तें मेळटा तें घेता. पळय ताचें कोस्ट, ह्या बापायचे कोस कितले ते पळय. कोश्टवतेल्यान तुमी म्हजे गोवाय. ह्या मनशा बरोबर न्हू, ह्या बापाय बरोबर कोण आहा, जेजू आहा. तो आपल्या जिवितान कोस काडटा आनी एके भाशेन मोगान फुडो येता. बाबडे न्हू आयज ही घडणी सांगची नासलो हांव, कित्याक कोश्टांची व्हडलो हातियार आनी व्हडलो मनीस कोण जाणा, हो ह्या जेजून पळय जिवितान पळय इतलें कोस भोगलें तें हांवें आनी तुवें जिवितान भोगूंक ना रे पुता, केन्नाच भोगूंक ना. आमी गोडे म्हणटले जेजून कोश्टूच भोगूंक ना. जेजून जाय तें बरें भोगलेलें, मिलाग्री केल्ल्यो जेजू कुशाल जाल्लो, मेल्ल्या वतम्यांक मेल्ल्या मनशाक जिवे केल्ले जेजू कुशाल जाल्लो. सांगूंक सोदता तें इतलेंच, जायते फावटी आमी कोश्टांचेरूच दान मोन घालता ना. दूख येयलें मागीर आमी देवाक शिणटा, आनी कितें जालें देवाक म्हणटा तूं आहा देव, तूं आहलो जाल्यार हें जावपाचें, तूं आहलो जाल्यार तें जावपाचें. पूण बाबडेन व्हडल्यांतलें व्हडली देख जावन आसो म्हजो जेजू. ताणें पळय जिवितान इतलें दूख भोगलां न्हू, तें मोडबाताळाक कोणेंच भोगूंक ना. पूण ताचे निमणें घडयो पळयात, कोस्ट येयल्यात. तुमी द पॅशन ऑफ क्रायस्ट मुवी पळयल्या न्हू, तो हुरीस जेजू घेवन वयता तो, तें आमकां पळोवन एक पाट चुरचू दिसताय. पूण हो बाबडो घेवन गेलो आनी सांगूंक सोदता तें इतलेंच, भांदार हुरीस येद व्हड जोडलो घेवन वयता वयता कितू पाट पडटा 3 फावटी. आनी ताच्यान म्हणून येतालें अरे बाबा मातशें देव खातीर हो हुरीस मातशें व्हराय, नाल्यार हांव काटान दुकोटा आनी उडयता. आनी हो जेजून बाबडे आमकां सगल्यांक एक देख दिल्या, ती कोस्ट आयले दूख आयले न्हू, पुरीस दुखोवन उडयनाका, हेजेर तेजेर घायनाका. ह्या घरान दूख आयलां पूण तें चेडू म्हणटा पाय तूं सिरियस कोनाका म्हणजे तुजे कोस्ट तें पडोनू गेलें ना. मोगाच्या बाबडेन जिविताचे वाटेन जायते तरेचे आमी अणभवता. कोश्टांचो जिवीत जियेल्लो आनी कोश्टांचे वाटेन चल्लोलो जेजू हो गेल्ल्या दिसांनी फुडें आमची यूट्यूबाचेर मिसां येतालीं न्हू. आनी यूट्यूबाचेर मिसां येताना एक दीस ते हांव बरे भाशेन बारीकसाणेन पळयतालो आमचे इगोर्जेचे यूट्यूबाचे मीस. जेन्ना हांव ते मीस पळयतालो बाबडेन हितिंगासान ते शुटींग काडटाले, आयज ते मोदें रावन शुटींग काडटा, तेन्ना हांवें कितें पळयलें जाणा मिसाचेर, सारको हो जेजू दिश्टी पडटा, उमकळटा तो, कोश्टवता तो जेजू दिश्टी पडटा, आनी मागीर कोण दिश्टी पडटा, होचय वयर आहा तो. आनी तेन्ना म्हज्या मतीन अशेंच आयलें, मनशान कोस्ट केल्या बगर, दूख मेळ्ळ्या बगर, वळवळे काडल्या बगर ह्या जेजू भाशेन तूं आनी हांव जिवन बापा सोदची वेची ना.
बाबडीन जाणात जा कोस्ट दूख जिबिताचो भाग हे आमी सगळीं म्हणटा पूण मतीन दवर जेन्ना ह्या कोश्टवतेल्या जेजून आपल्या जिबितान इतले कोस्ट काडले व्हडले काडले आनी तेदनाच की ताका बापान हे भाशेन स्वर्गार उबारून व्हेलो. बाबडे ह्या संवसारान आमी जियेता न्हू, कोण ह्या संवसारान रावपाची न्हू कोणूच ना. पूण आयचो विशय सांगता कोश्टवतेल्या न्हू तुमी म्हजे गोवाय, तुजेर तर कोश्ट आहा, तुज्या घरान कोश्ट आहा, भलायकीचें हें तें कोश्ट आहा न्हू, तूं म्हजो गोवाय म्हणून यू आर माय विटनेसीस. कित्याक अयाय जेजून कोश्ट जाय तें भोगलां. पूण थोडे फावट न्हू कोश्ट येतोच आमी आठवेच तरेन जियेता. देव ना मागीर थोड्यांगेर सुंवय म्हजे इतू कोश्ट येयला चल हांव जेयना, जेवण नाका, जेवणाचेर राग काडिना. निमणें जेवणा पळयलां तुमी न्हू, 12 आपोस्तलाचें चित्र, जेवणार बसलो जेजू, निमाणें जेवण तें ताचेर पळय, निमण्या जेवणाचेर पळय असले कोश्ट आयलले न्हू. अरे तुगेलो बरोबरचो मनीस तुजो घात घेता आनी जेजून म्हणून येतालें हें जेवण सोडटा आनी हांव वयतां, तुमी जियाय नाल्यार कितें कराय ना. बाबडे न्हू जेजू कोश्टांच्या वेळार वळवळपाच्या वेळार पर्यान जेवणाचेर राग काडिना. आमी जायते फावटी भुरग्यांचेर मांयचेर पायचेर जेवणाचेर राग काडटा. कोश्ट येयले दूख येयले मागीर सोऱ्याचे बुत्ता आमी, सोऱ्याक बुलता आमी. वेपन सोरो इज अ रेफ्यूज म्हणटात ते भाशेन. बाबडे न्हू सांगतलो न्हू जाल्यार जाय तें सांगूं येता, पूण इतलें सांगूंक सोदता तुजेर कोश्ट येता न्हू तेन्ना सदांच हे इगोज जी आमची ताचेर नदर लायात. खुर्सार उमकडलेलो जेजू ताणें जाय तें कोश्ट सोंसलें आनी तेन्नाच की ताका देवान उबारलो. तूं जेन्ना जिबितान कोश्ट देवाचेर पातयेवन फुडें कोट्टा न्हू, देव तुज्या कोश्टांतल्यान पर्यंत तुका कितें दिता, गोठाय दिता. हें मतीन दवर. आनी हीच गोठाय घेवंक ह्या मिसांत आमी येता, बिश्टी आमी येना. कोणी हे सन जाणटेल्या मीस केल्या, ही जाणटे म्हणटाली फादर देव बरें करूं आमकां कितू म्हयन्यान जेजू मेळ रे, आनी आतां आमी वयताय घरा केदोन मेळटा ती नोको. जेजू आमकां कितें दिता, गोठाय दिता. कोश्टांतले कोश्टवतेल्या न्हू तुमी म्हजे गोवाय. बाबडे न्हू जिबितान नदरलाय कोण ना कोण आमी कशी ना कशी कोश्टवता. आनी हाकाच लागून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू कितें म्हणटा जाणा, सगळीं तुमी कोश्ट करतात आनी वज्याचो भार घेवन आसान म्हजेशी येयात. थोड्याच वेळान न्हू उंडो सोरो आमी बापाक भेटयता आनी तें कितें जाता, जेजूची कूड आनी रगत. उंड्यान सोऱ्यान मिसाचे भेटेन येयल्ले फावटी ओ टीव्हीर पर्यंत तूं मीस भेटयता पळयता तेन्ना उंडो सोरो पाद्री बापाक भेटयतना मोतीन दवर तुजे कोश्ट तितून घाल. जरी तर एक उंड्याक सोऱ्याक तर पदवी आसा, जेजूची कूड जावं देवाकूय पदवी आसा. आमच्या जिवितान बाबडे आमच्या कोश्टांक आमकां गोठाय दिवं. तरी पवित्र मिसाचे भेटेन आमी सगळीं भक्तीन वांटो घेतना कोश्टवतेल्या न्हू तुमी म्हजे गोवाय. बाबडे न्हू दूख येयलें म्हूण न्हू तो आमच्या जिविताचो एक पड्डोच, सूख येयलें तोवूय पड्डोच. त्या भुरग्या भाशेन त्या चोडवा भाशेन जायनाका. पाय हो धंदो करनाका रे, पाय बाट म्हणटा हांव कोश्टवतां पोट भरतां तरी आसतना तूं म्हाका पोट भरून दिनाय. बाबडे न्हू कोश्टांतल्यान न्हू एके भाशेन जेजूचे गोवाय जावया, त्या बापाय भाशेन जावया. धंदो गेला म्हूण घरान बसून बेबदी काय तो करिना, तो जेजूचो गोवाय जाता. आनी हे तरेन बाबडे न्हू देवाक मानता ती वाट हो बापूय चलता. असली वाट आमी चलुया. हेच वाटेन जेजू चल्लो, ती वाट आमकां एक दीस पुनर्जीवनपणाक पावयतली. सगळी आमची नदर हे जेजूचेर लावया. जिवितान आमचें जाय तें बरें येता, वायट येता, कोश्ट येता, दूख येता. तुऱ्या वेळार म्हज्या आदाराक पाव हें ल्हानशें गीत आमी भक्तीन आयकुया. जेन्ना कोश्ट मुजीर येतात, मुजीर येतात तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. हेम कोण मुजीर लोडाय मांडटा आनी मोची शक्ती देंवता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. आनी आमचेर कोस दूख येता तेन्ना
शक्ती उणें जाता तेन्ना हे मिसाचे बेटे वरवीं आनी तुजे पवित्र कुडी वरवीं जेजू मोगाळा आमकां गोठायेन भर. उबी रावुया. सगल्या बाबार्थान हे वेदी भोंवतणी आमी आसा. कश्टवतलें आमचें जिवीत, खुशालकायेचें आमचें जिवीत व कसलेय अडचणीचें आमचें जिवीत जावं ह्या वेळार आमची मागणी सर्गीच्या बापाक सांगुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजू बऱ्या गोवण्याची देख घेवंक आपल्या कोश्टांतल्यान ते आपले पोरचेक गोवायत जावंक तशेंच आपले पोरचेक जेजूच्या मोगाचो अनुभव दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. संवसारांत कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायतीं कश्टवतात. हेर दुसरे पिडेंत आमचीं भावां भयणां हॉस्पिटलांत वो आपल्या घरांनी कश्ट सोंसतात. ताणें आपले कश्ट हांसत्या तोंडान सोंसूंक आपल्या कश्टांतल्यान जेजू गोवाय दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. पोंटेमोळ समुदायांतल्या दर एका कुटुंबाक राखण्या पडव्याच्या आसऱ्याक काल जियेता आसतना बापाच्या हातांत घालुया. देवान तांकां बरी भलायकी आनी काळजा मनाची शांती फावो करूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या जिवितान भितर सरुया. खुशालकाय आसा देवाक आर्गां दिवया. कसलेय कोश्ट आसा, दूख आसा, निराशीपण आसा जावं भलायकेचें बापाक भेटय. अडचणीचें आसा बापाक भेटय. ते बापाय भाशेन धंदो फुडें वचना तें जिवीत बापाक भेटय. सगळीं तुमी कोस्ट करतात दुनिया जायते तरेचे कोस्ट आसात. थोडे पावट आमच्या जिवितान आयिल्ले कोस्ट फुडें व्हरूंक आमकां अवघड लागतात. तुमी मागच्या आदीं हांव जाणाच, सर्गीचो बाब जाणाच. दुनिया आमच्या काळजान मनाक कितें शिजता तें तूं जाणा. आमकां सगल्यांक ह्या कोश्टांतली वाटाय आनी ह्या कोश्टांतल्यान तुजें खरें गोवाय जावं. राखण्या बोडव्यांचे मजतीन आमकां सगल्यांक उर्बेन आनी कुरपेन भर. मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. दाना तयारीच्या वेळार गायन घेतल्या C19 पेज नंबर 36. सुका फुला कोष्टा काटे हेच गेले चिले वाटे. आता बापा बेटोंक तुका उद्यानी सोर्या वांगडा. हेंचे आमी समोर पिता तें तूं मादून गे म्हूण मागता. मालगोड्याच्या मासू रोगतात मिसलो तुगे दोयाल पण
बाबा बिन्यानो, तुमचें म्हजें हें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र शुभेच्छा अदबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या सगल्यांच्या काळजांनी वाडय. आमच्या कोश्टां आडकोळींक मोगान फुडो करूंक दी आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पुर्विदारा ससनाच्या देवा, सर्व काळी सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हें आमचें तुका एक देणें. आमच्या प्रार्थनान तुजी वडबीक बिलकूल चडना, पूण तुजे कृपेन आमी वाडत वेता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं देखून स्वर्ग आनी संवसार, देव दुतांचो दलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे सांगाती आमच्या ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्लाच्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच स्वर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड. ही आमची देणी पवित्र कर. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी जेसून म्हटलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. काल्स आपल्या शिसांक दिली आनी जेसून म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकाचें बोगसून मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक तुमी करात. बाबाड ताचो गुट परगोटुया. सोम्या जेजू, आमी उंडो खाता आनी एकाल्सितलें पियेता. तितलेय पावटी तूं वैभवान येयसर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो ताच्या पुनर्जीवनपणाचो भुरगीं आमी तुजी भक्तीपणीन उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमच्या कोश्टांक तुका गोबाय दिवंक तुवें आमकां फावो केलाय. देखून आमी सगळीं तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितुमेचेर विस्तारलेले पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचो भाग्यवन बाब, फिलीप नेरी आमचो गवळी, सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर पिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा बिण्याची काकूत कर.
तांकां तुज्या इश्टागतीन मेलेल्यांक समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागीवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मान वल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. सांगाता तुजी मोही मागावंक फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरबंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. कश्टवतेल्यानो तुमी म्हजे गोवाय. बाबा बिनेनो आमच्या जिवितान कसलेय कोश्ट आसूं कसलेय कोश्ट पर्यंत येवं हो जेजू आमकां एक कोश्टांचो दोनी कसो म्हणगे कोश्ट फुडें व्हरूंक तो आमकां आदार दिता. तुवें जेजून शिकयलें मागणें म्हणटाना आमचो बाप स्वर्गार आसा. तुवें बापाचेर पातयेवन आमच्या कोश्टां आडकोळींक आमी जेजूचे गोवाय जावं ताणें शिकयलें मागणें सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज समका येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली कोश्टांतली दुखांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान आमच्या घरान तुजी सबस्काय दी. सर्गीच्या सुखाक आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाडटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता पातकांचेर न्हय. पवित्रवेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. कशे परमणे शांती दी एकवटान सांबाळ जज येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. मोगान खुशालकायेन एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. जेजूचेर तुजी नदर लाय. बरें तेणें जायते अणभवले. ताचेरूय कोश्ट आयले वळवळे आयले मरणाच्यो घडयो आयल्यो. बापा जिवीत म्हजें तुज्या हातान सोडटा. असलो शांत जेजू आमच्या कोश्टांक आपणाचेर पातयेवन आनी ताचे गोवाय जावंक उलो करता. घेतिली जेजूक सगळीं आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
आमचे दोळे बंद करुया. देव मंदिरान आसा आमी जेजूक थोडेच वेळान घेतली, पूण घडये जायत्यांक ह्या देव मंदिरांत येवंक जायना. भक्तीन मिसाची भेट आपल्या टीव्हीर व दुसरे वस्तूंचेर पळयतात आनी तांच्यांनी जेजूक आपल्या काळजान घेवंक जायना. तांचे पासत हे मागणी. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र साक्रामेंतान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू, आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांक शेवूंक आश येता. हे वेळार तुज्यान तुज्या भोव पवित्र अमोली कूड रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकटवता. तुजे सोशिल्लो कोडसोरूं केदींच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारान आमी जेजूचे मांस रगत घेतलें. हे संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणेंच फर्मायिल्लें. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या कोश्टां आडकोळी मोगान फुडो करूंक तुज्या पुताच्या पावलांनी आमी चलूंक दी आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा. मागतां तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवीदार देव बाप, पुत्र, पवित्र आत्मो देवान तुमचेर, तुमच्या घराब्याचेर आनी तुमच्या सगळ्या कश्टांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. कश्टवतेल्यान जेजूचे घोवाय जावं वचून यात. ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरे उपकार. No